पर्याय सत्तरी हांगातल्या गोवा मॅनेजमेंट कॉलेजाच्या सायडीक जे ग्रीन व्हॅली रेस्टॉरंट आसा, ह्या रेस्टॉरंटच्या परिसरात दोन तरुणाचे पार्किंगच्या वादातून वादावादी जाली आणि हेतून योगेश राणे यांनी अनिकेत सिंगबाळ हेचेर धारदार शस्त्रान वार केल्लो आसा आणि ताका जखमी केलेलो आसा। या प्रकरणाची सविस्तर माहिती अशी की शुक्रारा रातच्या 2 सुमार ग्रीन व्हॅली रेस्टॉरंटच्या परिसरात पार्किंगच्या वादा खातीर दोगां भितर वादावादी जाली आणि हेतून योगेश आसा यांनी अनिकेताक मारहाण सुद्धा केलेली आसा आणि तेतूर त्यांनी जी धारदार शस्त्र आसा हेतून ताका वार केलेलो आसा आणि जबर जखमी केलेले आसा। ह्या प्रकरणात जेन्ना अनिकेत हेका जबर मार लागलो तेन्ना ताका पयलीं सांखळे आरोग्य केंद्रात व्हेले आणि ताच्या मागीर ताका बांबोळी हांगासर फुडल्या उपचारा खातीर व्हेल्लेले आसा। आता तेजी प्रकृती स्थिर आसा आणि जेन्ना ह्या घडणुकीची गजाल जेन्ना वाळपय पोलिसांक कळ्ळी तेन्ना तेंच्यांनी तातडीन वचून पंचनामा करून योगेश राणे हेका ताब्यात घेतलेले आसा आणि सध्या ताका 5 दिसाची पुलीस कस्टडी दिलेली आसा। वाळपयच्यान गोमंतक टीव्ही खातीर सपना कामत।